ओल्ड गोवा ह्या हेरिटेज जाग्या भोंवतणी आशिल्ल्या बेकायदा प्रकल्पाचेर कारवाई जावची म्हूण एडवोकेट अमित पालयेकर हांणी आपलें उपोशण सुरू केलां. अहिंसेच्या तत्वाचेर तांचें हें आंदोलन सुरू आसा. तांच्या ह्या आंदोलनाक समेस्त गोंयकारांनी तेंको दिला, पूण सगळ्यांत व्हड तेंको तांकां मेळ्ळा तो तांच्या कुटुंबाचो. हें उपोशण आनी कितले दीस चलतलें हाची कांयच शाश्वती ना, आनी हाका लागून जेन्ना तांच्या चलयेन तांकां विचारलें, पापा तूं घरा केन्ना येतलो, तेन्ना ते भावूक जाणें तांकां दुखां आवरपाक जमलें ना. हें सगळें पळोवन उपस्थीत आशिल्ल्या दर एकाच्या मनाक चटको लागलो. एका शक्तिशाली सत्तेच्या विरूद्ध अमित पालयेकर हांचो हो संघर्श सुरू आसा.